Like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant, WRD Minister, Principal Chief Engineer PWD and others visited the ongoing works of Canal of Tilari Irrigation Project, Sal Barrage and the Amthane Dam. The Sal Barrage would be completed by 31st May 2025 at a cost of 281 crores rupees and will supply water to Bardez and Pernem, especially Mopa. The contractor will carry out 5 years maintenance. Chief Minister Pramod Sawant told media at Sal. Sal Barrage approximate cost 281 crores. जे आम्ही या बराजीचेर स्पेंड करता तर approximately water 250 mld water हांगासर लिफ्ट करतले आनी लिफ्ट करता आसतना बिचोले आनी बार्देस तालुको आनी तेवटेच्यान पेडणे तालुका दोन कडल्यान हे उदक लिफ्ट करून व्हरतले हांगासर आमटाणे धरण आनी आमटाणे धरणांतल्यान अगेन पिलर्ना म्हापसा बार्देस हेका वतलें उदक आनी इफ इट इज रिक्वायर्ड टू द ऑस्ट्रोलाय प्लांटाक वतलें आनी तेवटेच्यान व्हरता आसतना अगेन पेडण्यांनी तशेंच चांदेल आसतलें मोपा आसतलें किंवा ताज्या फुडें एकंदर पेडण्याची डेव्हलपमेंट जाता त्या दृश्टीन हो बराज खूब इम्पॉर्टंट आसा तिराळी धरणाचें जें एक्सेस उदक आनी ताज्या उपरांत तेंच्यांनी जो तिराळी धरणाचें जें उदक सोडटा तें ह्या साळ बराजींत येवन स्टोर जातलें आनी तेजी पूर्णता कॅपेसिटी हेजो यूज करपा खातीर साळ बराज आमी बांदता आमचो एक्सपेक्टेड आसा प्रोजेक्ट 31st May म्हटल्यार ह्या वर्सा पुराय करपाचो आनी ह्या वर्सा पुराय केल्या उपरांत आमी उदक तेजें यूज करपाक सुरवात करता म्हाका खात्री आहा आज इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत क्वॉलिटी वर्क तो कॉन्ट्रॅक्टर करता इन्क्लुडींग दॅट फुडली 5 वर्सां तेजो मेंटेनन्स होय तेज्याच कडेन आसतलो बराज म्हटल्या उपरांत अप्रॉक्सिमेटली आमी उजगांव गांजे हांगासर अशा पद्दतीचो बराज कन्स्ट्रक्शन करून उदकाची स्टोरींग कॅपेसिटी जी आहा ती वाडयल्ली आसा आनी जेणे करून म्हादेचें उदक ते जाग्यार आतां थंयसर हाडयना म्हणजे टील द सलायनिटी ऑफ द वॉटर म्हणजे थंयसर मांडवीची सलायनिटी हांगासर शापोरा रिवराची सलायनिटी बराजाच्या सकयल्या पर्यंत आसता बट एकंदर कामाचेर सॅटिस्फॅक्शन व्यक्त करता आसतना म्हाका सांगपाक खोस भोगता आमी दिल्ल्या टायमान साल बराज कंप्लीट जातलो 250 mld ऑफ द वॉटर